नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्ले जिल्लो वार्तापत्रा खातीर ह्यो आसात कांय फोंडेच्यान खबरो. वाचपी सविता बर्वे. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या वाडदिसा निमतान सुरू जाल्ल्या सेवा पखवाडा कार्यावळीत फोंड्यांत रगतदान शिबीर जालें. फोंडेचे आमदार तशेंच कृषी मंत्री रवी नायक हांणी ह्या शिबिराचें उक्तावण केलें. सार्थक फावंडेशन आनी व्हिक्टर हॉस्पिटल हांच्या जोड पालवान ह्या शिबिराचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार भाजपा फोंड्याचे हरेश नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. फोंड्या तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत आनी वेगवेगळ्या सुवातींनी नितळसाण अभियान जालें. ह्या वेळार प्रियोळ मतदारसंघात प्रियोळ भाजपान आयोजीत केल्ल्या स्वच्छताय अभियानात आमदार गोविंद गावडे, प्रियोळ भाजपाच्यो अनिशा गावडे आनी हेर कार्यकर्ते वांटेकार जाल्ले. हे स्वच्छताय अभियान बाणस्तारी हांगा जालें. ह्या निमतान शिरोडा मतदारसंघात स्वच्छताय अभियान घडोवन हाडिल्लें. ह्या अभियानात थळावे कार्यकर्ते वांटेकार जाल्ले. राष्ट्रीय न्याय वैद्यक विज्ञान विद्यापीठ गोय कॅम्पस कुर्टी फोंडा हांच्या वतीन 24 मार्च 2025 ते 23 सप्टेंबर मेरेन पयली सायबर कमांडो प्रशिक्षण कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या कार्यावळीच्या सुवाळ्याक गोय पुलिसेचे पुलीस महासंचालक IPS अधिकारी आलोक कुमार मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उपकमांडंट कांडले गौतम कुमार, राष्ट्रीय न्याय वैद्यक विज्ञान विद्यापीठ गोय कॅम्पसाचे संचालक प्रोफेसर डॉ. नवीन कुमार चौधरी हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार प्रोफेसर डॉ. नवीन कुमार चौधरी हांणी येवकाराचें उलोवप केलें. ह्या वेळार उलयतना उपकमांडंट कांडले गौतम कुमार हांणी सायबर धमकी आनी हल्लो हाका जाप दिवपा खातीर सायबर कमांडो प्रशिक्षण कार्यावळ तयार केल्ली आनी ह्या उपक्रमांतल्यान ही पयली सायबर कमांडोची तुकडी देशसेवेक तयार जाल्या अशें म्हळां. मुखेल सोयरे गोय पुलिसेचे पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांणी आपल्या उलोवपांत आयज संवसारांत सायबर गुन्यांवांत चड वाड जाल्या. सायबर सिक्युरिटी हो एक व्हडलो विशय आसा. आयज सायबर क्षेत्र बंद पडल्यार वा सायबर हल्लो जाल्यार पुराय जग बंद पडपाची भिरांत निर्माण जाता. देखून सायबर सिक्युरिटी घटमूट करपाक हो सायबर कमांडो प्रशिक्षण कार्यक्रम भोव म्हत्वाचो जावन आसा अशें म्हळां. ह्या वेळार अभ्यासक्रम पुराय केल्ल्या सायबर कमांडोक प्रशस्तीपत्रां भेटयलीं. लायन्स इंटरनॅशनल प्रांत 317B च्या भांगरा महोत्सव वर्साच्या निमतान पयलेच खेपे रवींद्र भवन मडगांवांत 22 सप्टेंबर 2025 वेर गोंय आनी कर्नाटक प्रांतव्यापी शिक्षक अभिनंदन सुवाळो घडोवन हाडलो. लायन्स 317B प्रांता वतीन प्रांत राज्यपाल लायन जय अमोल नायक हांणी गोंय आनी कर्नाटकांतल्या सुमार 50 नामनेच्या लायन्स क्लबांनी नामांकीत केल्ल्या 50 समर्पीत शिक्षकांचो भोवमान केलो. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण गोंय समग्र शिक्षा शिक्षण संचालनालयाचे राज्य समन्वयक जॉन सिल्वेरा हे हाजीर आशिल्ले आनी गोंय जलतरण संघटनेचे अध्यक्ष योगीराज दिगंबर कामत हे मानाचे सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. तशेंच रवींद्र भवन मडगांवचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हे खाशेले सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. बोरीच्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयांतल्या राष्ट्रीय सेवा येवजणेच्या युनिटान गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या जोड पालवान रगतदान शिबीर आयोजीत केल्लें. ह्या शिबिराचें उक्तावण महाविद्यालयाचे प्राचार्य प्राध्यापक अच्युत पेडणेकार हांणी केलें. ह्या वेळार GMCचे डॉ. पास्कल डिसोजा आनी डॉ. प्रचित नायक हाजीर आशिल्ले. तांणी आपल्या उलोवपांत रगतदानाच्या गरजेचेर भर दिलो आनी ह्या उपक्रमाची तोखणाय केली. प्राचार्य प्राध्यापक अच्युत पेडणेकार हांच्या येवकार भाशणान सुवाळ्याची सुरवात जाली. रगतदाता हे मूक नायक आसून ते आपल्या ह्या कृतींतल्यान जीवनदान दितात हाचेर तांणी भर दिलो. रगतदानात तरणाट्यांक वांटो घेवपाक तांणी उर्बा दिली. हातूंत सुमार 40 रगतदात्यांनी रगतदान केलें. GMCच्या वैजकीय पंगडान NSS स्वयंसेवकांच्या आदारान हे शिबीर यशस्वीपणान चालीक लायलें. ह्या उपक्रमाक लागून तरणाट्यां मदीं सेवा आनी समाजीक जापसालदारकेची नवी भावना निर्माण जाता. महाविद्यालयाचे NSS अधिकारी डॉ. श्रीपाद मराठे हांणी हाजीर आशिल्ल्यांचे उपकार मानले. ह्या कार्यावळीचें सूत्रसंचालन विद्यार्थी संगम वर्मा हांणी केलें. आनी इतल्यान दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्लें जिल्लो वार्तापत्र हांगाच सोंपता. नमस्कार.